गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार. पळयात खबरो विस्तारान. सरकाराचे निष्क्रियतेचेर आवाज काडपाक अपयश आयिल्ल्या विरोधी पक्षांच्या फुडाऱ्याचें काम आतां सरकारांतलो मंत्री मायकल लोबो करपाक लागला. उदकाच्या विशया वयल्यान जागो जाल्ल्या मायकलान सरकाराचेर फार पेटयल्यात. मायकल कळंगूटचो आमदार, पूण तांणी चिंता उक्तायला शिवोलकारांची. शिवोलकारांक तुजें फुकट उदक नाका, तांकां सनदशीर मार्गानच उदक जाय, मायकलान मुख्यमंत्र्याक शिटकायला. बार्देश वाठारांतल्या खास करून उत्तर गोंयांतल्या दर्यादेग वाठारांतल्या उदकाचे उणावा वयल्यान मायकल लोबोन शिवोलकारा बरोबर PWD प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियरा वांगडा बसका घेतली. मायकल 10 वर्सां जालीं कळंगूटचो आमदार आनी 3 वर्सां मंत्री आसा. इतलीं वर्सां कळंगूट वाठारांत कांय वरां खातीर पयऱ्यान उदक येता. तशेंच रस्ते नेमून पायप फुटिल्ल्यान म्हयने कळंगूटकारांचे हाल जावन रावले. पूण मायकल आतां जागो जाला. सरकाराच्या घाळपणाचेर आतां आवाज काडपाक लागला. पूण शिवोलकारां खातीर शिवोले 5 कोटी मोडून नवे उदका पायपलायनीचें नियोजन केल्लें. पूण 5 वर्सां जाली फायल घुंवत आसा. ताचेर अजुनूय टेंडर जावपाचें आसा, मायकलाचो आरोप. जे आमकां आख्खे बार्देजाक सप्लाय जाता पळय ते खातीर आयज कोस्टल बेल्टाक उदक ना. गेली 12 दीस तेजे पयलींय उदक नासलें. जेन्ना हे प्रॉब्लम जाल्ले तेन्नाय उदक नासलें. सो ते खातीर जो खंयचे पायपलायनी चेंज करूंक जाय ते भिडाच्यो पायपलायनी आहा अजुनी. थोडे सगळे मारनाचो बाब फ्रेडी सांगतलो तुमकां, बाब विलियम सांगतलो, वॉर्ड मेंबर. थिंगासर भिडाच्यो लायनी आहा त्यो 40 वर्सां पयलीं घातलेल्यो. तेजे उपरांत आनीक लायनूच ना थिंगा. आतां न्यू पायपलायन तेणी प्रपोज केला 5 करोडाची. ती फायल आतां 5 वर्सां जाली खंय घुंवता परतून येता. म्हणजे टेंडरूच जायना ते फायलीक. कित्याक कोण फॉलोअपच करिना. आनी ते स्पेशली आसमारा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचे दॅट इज नोबडीज बेबी. म्हणजे थिंगासर MLA खंयच्याच MLAक लागना तें. सो खंयचोच MLA तो PA घेवन भोवना ते फायली. ते आहा आपणान आहा थिंगासरल्यो फायली 5 वर्सां जाली घुंवता. टेंडर एकूय जायना. हांव CMA कडेन बसपाचो हाचेर. पयलीं हांवें सांगलां PCक म्हाका तूं आख्खें दी म्हणून. कितें वस्तू तुका अर्जंट टेंडर जाल्ले जाय आनी वर्क ऑर्डरी दिल्ल्यो जाय ते दी. हांव ते घेवन CMA कडेन बसता. केन्ना पूण बसतलो मागीर दिवन न्हू म्हाका. हांवें सांगलें ताका बाय टुमॉरो डे आफ्टर यू गिव मी. आय विल गो ऑन सीट विथ हिम ऑन मंडे एंड टेलिंग दॅट दीज आर द थिंग्स तुज्या रिक्वायर. हांव लेटर हेडीर घालून सारकें दिता ताका की हे वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट एट आसमाराक हे वस्तू जाय ऑन टॉप प्रायोरिटी. जाल्यार आमकां उदकाचे प्रॉब्लम फुडल्या 6 म्हयन्यांक सॉल्व जातले. नाल्यार सॉल्व जावचे नाय. आणि then we will have to see where we have to lay new pipelines in the coastal belt. सगळे इंजिनियरांनी प्रिपेअर केले, सगळे केले. त्याचो टेंडर जालो पण आयज पासून वर्क ऑर्डर दिवंक ना. आयज जाली 4.5 वर्सां कंप्लीट. आमकां फ्री उदक नाकाच. जे चीफ मिनिस्टरान फ्री उदक म्हटलां ते गरीब लोकांक. ते रुरल गोवा जे आहा तांकां फ्री उदक दिवंक जाता. कित्याक थिंगासर उदक आहा, आमकां उदकूच ना. हांव हिंगा येयला कित्याक आयज हिंगा सगळ्यांक घेवन. सगळे वॉर्ड मेंबर, सरपंची, ZP मेंबर सगळ्यांक घेवन कित्याक येयले आमी. हिंगा उदक ना म्हणून. आनी हिंगासर उदक कशें मेवतलें आमकां तेचेर आमकां एक तेंचो प्लॅन जावो. प्लॅन ऑफ एक्शन तेणें हांगला आतां तयार करता. आपूण सगळे फायलींचो एक आढावो घेता आनी एक फायलींचो आपूण तुका सारकें फूल बरोवन दिता. ही फायल आमकां पास जाल्ली जाय, ही फायल आमकां वर्क ऑर्डर दिल्ली जाय. हे ऑगमेंटेशन 30 MLD प्लांट जो आसमारा आहा तेचेरूच आमी भर दिवया आनी तोच वर्क ऑर्डर दिवया आनी तोच रेडी करुया. हे आमकां जाय. कितें हांवें सांगलें ताका तुका कितें वस्तू जायो, कितले तेका एमावंट जाता, कितलो कॉस्टिंग जाता तें घेवन हांव CMA कडेन वचोंक सोदता. बाब CM, दीस इज द प्लॅन ऑफ एक्शन. And your PWD requires this 200 crores or 150 crores or 180 crores. Please give it them. हेंच्यो वर्क ऑर्डरी दी. जाल्यार हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. नाल्यार फुडली 1 वर्स, फुडली 2 वर्सां आमी हेच उलोवपाक लागतले. खाली बोबाट मारपाक लागतले लोक की उदक ना. गोवा 365 खातीर आल्तीनच्यान अमर चावरिया. धारबांदोड्या हालींच जाल्ल्या फॉरेन्सीक विद्यापिठा खातीर संजीवनी साखर कारखान्याची 2 लाख न्हय तर 4,14,000 चौखण मीटर जमीन दिल्या. आमदार प्रसाद गांवकारान आरोप केला.
4,14,000 चौखण मीटर जमीन फॉरेन्सिक विद्यापीठाक उपजिल्हा अधिकाऱ्यान परिपत्रक जारी केला. हो गैरप्रकार आशिल्ल्याचो आरोप प्रसाद गांवकरान केला. काल घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत ताणें कागदपत्रां सादर करून म्हायती दिली. ताणें सरकाराचेर फटिंगपणाचो आरोप केला. तुमकां खबर आसा की गेल्ल्या 18 आनी 19 2 दीस आमचें एसेंब्ली सेशन चल्लें आनी ह्या एसेंब्ली सेशना भितर एक विशय जो आसा जो संजीवनी सहकारी कारखान्याचो आशिल्लो, संजीवनी सहकारी सहकार कारखाना दारबांदोडा, हो विशय दोनूय दीस एसेंब्ली भितर तापिल्लो आशिल्लो. दोनूय दीस हो विशय खास करून आयलो. भरपूर चर्चा जाली ह्या विशयाचेर आनी खास करून दुसऱ्या दिसाक जेन्ना आमचे कलीग बाब सुदीन ढवळीकर हाणें गेल्ले 3 फावटी म्हणजे 3 एसेंब्लीक ताणें रेजोल्युशन घातिल्लें, कॉलिंग एटेन्शन घातिल्लें की हे जो विशय आसा तो खंय तरी घेवपाक जाय म्हणून संजीवनीचो. पण 3 फावटी ते रिजेक्ट जाले आनी पयर आमी परत वेलान गेले नंतर मागीर सीएमान ताजेर एग्री जावन परत तो आमचो विशय जो आसा तो कॉलिंग एटेन्शनाक घेतलो. ते दिसा खास करून म्हाका दिसता सादारण एक नाजाल्यार 1 वर ते 1.5 वर ह्या विशयाचेर डिस्कशन जाल्लें. वेगवेगळ्या आमच्या जे कलीग जे आसा तांच्या माध्यमांतल्यान डिस्कशन जालें आनी डिस्कशन जाताना तातूंत एक खास विशय आशिल्लो की संजीवनी सहकार कारखान्याची जी जमीन आसा, जी दारबांदोडा हांगा जी जमीन आसा सादारण 14 लाख स्क्वेअर मिटर, म्हणजे आमच्या फॅक्टरीचो जो युनिट आसा तो युनिट आनी तेजे नंतर एग्रीकल्चर लँड आनी थोडीफार जी जमीन जी आसा पार्किंग प्लेस प्लस आमचे पेट्रोल पंप हो सगळो जो एरिया आसा तो भायर फाटल्यान जे इल्लिगल आमची थोडी क्वेरीज चलताल्यो हे सगळ्यो जमीन जी आसा ती जमीन सादारण 14 लाख स्क्वेअर मिटर आसा. पयर जेन्ना आमी सीएमाक विचारलें की त्या जमनीचे बद्दल तुमी सगळ्यांक आयकल्लें आसतलें की ती जमीन जी आसा ती सादारण 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन नॅशनल फॉरेन्सिक सायन्स युनिवर्सिटीक दिवपाची ठरल्या असं म्हणून सीएमान स्टेटमेंट केल्लो. पण आयज जेन्ना आमी म्हणजे काल हे जाले पयर 19 तारखेर आमची एसेंब्ली सोंपली, काल म्हाज्या हातीक एक डॉक्युमेंट आशिल्लो, नवो डॉक्युमेंट आयिल्ले कडेन आसा जो मुद्दम तुमकां हांव दाखोवंक सोदता. ह्या जमनीचे बद्दल सादारण जेन्ना 14 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन थंय आसा आनी गव्हर्मेंटान थरली सांगलें आसा पयर की आमी नॅशनल फॉरेन्सिक युनिवर्सिटीक लागून आमी 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिल्ले कडेन आसा. हांव कोट करता 2 लाख स्क्वेअर मिटर, 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीचो विशय आयलो नाशिल्लो. क्लियरली सांगता आनी तुमी बी सगळे पत्रकार थंय बसले कडेन गॅलरी आशिल्ले, सो तुमकां हांव क्लियर सांगूंक सोदता की ही जी 2 लाख न्ही तर 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन जी आसा ती आयज संजीवनीची दुसऱ्या खंयच्या तरी कामा खातीर म्हळ्यार जावं ती नॅशनल फॉरेन्सिक आमची कॉलेज युनिवर्सिटी जावं किंवा आनीक दुसरी कामा खातीर जे तेणें हांगा म्हणले कडेन आसा की लॉ युनिवर्सिटी म्हणून तेणें म्हणले कडेन आसा ह्या हाजेर. सो म्हाजी सांगपाचो विशय आसा की जे उतर आयज एसेंब्ली सुद्दां जेन्ना आमी 40 लोक आमी एसेंब्ली भितर बसले कडेन आसा आनी एसेंब्ली सुद्दां अशे जे विशय आसा ते सविस्तरपणे लोकांच्या माध्यमांतल्यान फुडें येयना जाल्यार ह्या खंयचे पद्दतीन सरकार चलता हो खंय तरी आमकां विशय गंभीर घेवपाक जाय. ज्या वेळाचेर 2 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया सीएम आमचे सांगतात आनी जेन्ना आयज लेटर वता आमच्या डायरेक्टर ऑफ आमचे एग्रीकल्चर ऑफिसांतल्यान लेटर वता कोण डेप्युटी कलेक्टर जेन्ना धाडटा. अधिवेशनाच्या दुसऱ्या दिसा संजीवनी साखर कारखान्यावयल्यान चर्चा जाली. विधानसभेत एक आनी अधिवेशन सोंपल्या उपरांत दुसऱ्या दिसा एक प्रत आपल्या हातांत मेळ्ळी. तातूंत ती जमीन 2 न्हय तर 4 लाख चौखण मिटर जमिनीची नोंद आसा. प्रसाद गांवकरान सांगलें. पळय खंयच्याय गोंयची ह्या भुमीक जर खंयचेय जर आमचे बरे प्रोजेक्ट येता जाल्यार ताका आमी ऑलवेज वेलकम करपाक जाय. हितून म्हाजें मत दुमत कांयच ना, कळ्ळें. पूण ज्या पद्दतीन तुमकां तें हँडओवर करून दिवपाक जाय तें करचे पयलीं कांय प्रोसेस आसा. ही ह्या जमनी भितर आयज शेतकार इनवॉल्व आसा, आयज सरकार इनवॉल्व आसा. ही खंय तरी एक हाजी जमीन आसा आनी ती जमीन आयज एक भागाक कळटा तातूंत भायल्यावर तें डिसिजन तें सरकार घेता जाल्यार हें डिसिजन योग्य न्ही हें म्हागे सांगपाचें तात्पर्य. ना तितलें जायना, तेच डिमोरलायज केले कडेन आसा लोकांनी. सो लोकांक खंय तरी परत उसाक प्रोडक्शन हाडपा जाय. तें हाडपा खातीर सरकार कांय करना. स्किमी डिक्लेअर केलो जर स्किमी मेळपाक जाय आमकां. स्किमी डिक्लेअर केलो हेजेर तर आमी शेतकारांक ताळताच न्ही. शेतकारांक एक्चुअल त्या फिल्डांतल्यान बाबा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट एक वेगळें उरपा जाय आसलें. शुगर केन कशें वाडोवपाचें, कल्टिवेशन कशें वाडोवपाचें, कितलीश्योच जमीन पडीक पडले कडेन आसा ते तुमी ते शेतकारांक परत कसो इनवॉल्व करून घेवपाचो हें आजून पर्यंत चलना. हें जायना. हांगची फॅक्टरीची गोश्ट वेगळी आसा पूण जाग्यार लोक कशे आमी कल्टिवेट करतले. जे डॅम बांदले कडेन साळावलेचे हे साळावले डॅमाचे उदकाचे उपयोग कसो करून घेतलो हो आजून पर्यंत हेजो प्लॅन ऑफ एक्शन सरकारा कडेन ना. ताणें म्हाका एक कमिटी घातले कडेन हांव ती अटेंड करना ती. ताणें आमकां विचारना ते विशय कमिटी स्थापन हें केले कडेन आसा. आमकां कांय कॉन्फिडन्स घेतला ताणें. एकच हांवें पयलीं अटेंड केल्ली. हांवें तांकां सगळें विचारलें हे कमिटी भितर आमी रावपाची हें आमी सांगलें तांकां क्लियर केल्लें.
ताजो विशय जो आसा तो जेन्ना कॉर्पोरेशन मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तेणी स्टेटमेंट केल्लो की 365 दीस हो जो कारखानो आसा कित्याक ते आतां सद्या चलता सादारण एक 90 दीस ते 120 दीस चलोवपाचे मॅक्झिमम जी कॅपॅसिटी आसली त्या प्रमाणे पूण तेणी सांगलें की 365 दीस तो कारखानो चलोवपाची कॅपॅसिटी आमी करतले म्हणून आनी हो स्टेटमेंट केलो म्हाजे मुखार न्ही तर आमचे तमाम जे शेतकार लोक आशिल्ले ते मिटिंगे सगळे प्रोसिडींग आसा ऑलरेडी ते शेतकारां मुखार तेणी केल्लो पूण म्हाका दिसता तेजे नंतर ह्या विशयाचें खंयच चालना जाल्ले कडेन ना तो खंय तरी विशय थंय स्थगीत जावन उरलो आनी ताजे नंतर तो विशय आसा तेंच्या कडेन आमी एग्रीकल्चर मिनिस्टर जो आसा आमचे बाबू कवळीकर किंवा ताच्या डिपार्टमेंटा कडेन तो सोंपयल्ले कडेन आसा पूण हेजो अर्थ असो न्ही की जमीन तांचे कडेन दिली ना जमीन कॉपरेटीव सेक्टरा कडेन उरतली अजून जमीन तेंचे कडेन दिल्ले कडेन ना आनी तांकां कित्याक त्या जमीनचो हें करपाक मेळपाना हें सारकें क्लियर आसा गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. विधानसभा वेंचणूक लागीं पावल्या, धोलार बडी पडल्या. सगळेच राजकीय पक्ष कामाक लागल्यात. आपानय नेट धरला. आपाच्यो रॅली नेटान चल्ल्यात. आप सत्तेत आयलो जाल्यार नोकरी, फुकट लायट आनी उदक आनी हेर येवजणांचो लाव मेळोवन दितले. लोकांक आश्वासनां मेळपाक लागल्यात. आयज तांची वास्को रॅली जाली. राज्यात राजकारण खर जायत चल्ला. पळयत तो पक्ष लोकांक विविध येवजणांची उतरां दिवन आकर्शीत करपाक लागला. आप गोंया खातीर नवो पक्ष, पूण तो लोकप्रिय करपाचेय तांचे यत्न चल्ल्यात. ते खातीर मेळावे घेवपाक सुरवात जाल्या. गोंयचे भाजपा सरकार गोंयच्या तरणाट्यांक नोकऱ्यो दिवपाक अपेशी थारला. गोंयकार नश्ट जावपाचे वाटेर आसा असो आरोपय आपान केला. आयज वास्कोच्या लोकांक हो एक युथान एक रॅली काडिल्लो आहा. खंयसर तांकां बेजार येयल्ले आहा. खंय जॉब्स मेळना, लोक बेजारले. सो त्या खातीर जॉब्स डिमांड करपाक आयज वास्कोचे यूथ भायर सरले. सो हांव सरकाराक शिटकावणी दिता की खंय तरी तुमी चिंतपाक जाय की खंयसर जर भुरग्यांक जॉब्स मेळना जाल्यार खंयसर आमचो फुडेकार काय जावपाना, आमचें फ्युचर बरें जावपाना. सो डिमांड करता सरकारा कडेन तेंच्यांनी बेगीनचे बेगीन आमच्या युथाक जॉब्स दिवचे म्हणून. आयज आमी पळयतात सरकारी नोकरी म्हटल्यार बीजेपीचे जे कोण कार्यकर्ता आहात तांकांच मेळटात. सरकार म्हटल्यार सगळ्या लोकांचो, पूण आयज बीजेपीन हुकुमशाही केल्ली आनी जो कोण बीजेपीक सपोर्ट करता ताकाच नोकरी गावता. सो आमी ते निशेध करपा खातीर आनी आमी सर्वसामान्य गोंयकाराक जो कसल्याच पार्टीक सपोर्ट करना पूण वोट करता किंवा ताका गोंयांत जल्म जालो ताका सरकारी नोकरी किंवा प्रायवेट सेक्टरान ताका जॉब मेळूंक जाय म्हणून आमी ही रोजगार यात्रा एक लोकांक हेजे खातीर आमी हें काडटात की लोकांक हेजो एक हें गावपाचो. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कोळमा रोड मडगांवां उदकाच्या उणावाक लागून बोवाळ पडला. उदका पायपलायन फुटिल्ल्यान कृत्रीम उणाव निर्माण जाला. जिल्लो वाचनालयाच्या मुखावेली उदका पायपलायन फुटिल्ल्या पायपलायनींतल्यान हजारांनी लिटर उदक व्हांवून फुकट गेला. उदकाचे गळटेक लागून रस्त्यार फोंडकूल पडला, पूण भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ते कडेन लक्ष दिवंक ना. मडगांव शेडा कावन्सिलाचो निमंत्रक सावियो कुतिनो हाचे आड आवाज काडला. पळयात तो कितें म्हणटा. आयज आनी एकदां डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी कडेन हें पायप फुटिल्लें आहा आनी हें पायप मेजर पायपलायन म्हूण सामको करून येता. कित्याक जितलें उदक आतां ऑलरेडी फ्लो जावपाक लागला ताजे प्रमाणे हें भरपूर व्हडलें ब्रेकडावन जाल्लें आसा. आनी हें पयलेच फावटी न्ही, हें म्हयन्याक एकदां पूण आसाच, केन्ना केन्ना 15 दिसां पासून जाता. आनी आमी केन्ना साकून हें बोब मारीत आसा की ही सपोज वीक आसा पायपलायन जाल्यार ती रिप्लेस करपा जाय म्हणून. हें कसलें हें चलता तें कांय समजना म्हाका. डिपार्टमेंटाचें जावं ह्या मडगांव हे भाशेन हें जाता तें इतले लोकांक हार्डशीप जाता की आतां हें रिपेर करपाचें. जितले कडेन उदक भायर सरता तें पळयलें जाल्यार कितलेशे कडेन फुटलें अशें दिसता. आनी तें रिपेर करपाक 1-2 दीस पूण वयतले. आनी सपोज हें उदक बंद केलें जाल्यार आख्खे लोकांक त्रास जातले, सप्लाय आसपाना उदकाची. आमी केन्ना साकून हें सांगत आसा की बाबा हें ऑन प्रायोरिटी हें पायपलायन रिप्लेस करा म्हण. आतां थोडे ऑलरेडी डायवर्ट जाल्ले आसात. ती लायन जाल्यार आमकां खबर ना. ती देखून जाल जाल्यार ओल्ड लायन आहा ती प्लग करपाक जाय आशिल्ली, तिवूय करूना. थोडी लायन कनेक्शनां हावस होल्ड कनेक्शन आहा ती ओल्ड लायनीचेरूय आसात. हो एक व्हडलो प्रश्न जावन पडलो आहा लोकांक. कित्याक फायनली हार्डशीप जाता त्या लोकांक. आनी मागीर म्हणटा की आमी जेन्ना हो इश्यू काडटा तेन्ना म्हणटा की लोक बेश्टे हें करता, कोणाक त्रास जायना म्हण वयल्यान उलोवन दाखयतात. पूण हें आतां इतलो फ्लो जाता, इतलो जो उदक फ्लो जाता ते प्रमाणे सामकें एक कॉमन मॅन, एक बारीक देखून कोणाक कांय ज्ञान ना तो देखून सांगपाक शकता की भरपूर हें व्हडलें हें जाल्लें आसा. आतां तितून मदें आतां रोड जेन्ना व्हेकल्स वयता तेन्ना रोड हें जाता, सिंक जाता, वॉबलिंग जाता, ताजेर कळून येता की एंटायर हो रोडूय पेड्यो जावपा आसा तेजे मुखार.
हॉट मिक्स फाटी 1 कोट घातिल्लो एक दुसरो कोट येवंकूच ना हाजेर सो हो रोडूय पेड्यार जातलो कितें एंटायर डीग करून काडपा पडटलें आनी मागीर परतून मागीर लोकांक रोडाचे त्रास कित्याक हो रोड पेरिनियली प्रॉब्लम दाखयता पेरिनियली हेवी ट्रॅफिक बी वचून हो रोड पेड्यार जाता आनी हांगच्या लोकांक सामके त्रास जाता पॉटहोल्स पडून आतां हो जो रोडूय बी आतां आमकां गॅरंटी ना ह्या रोडाची हो रोडूय पेड्यार जावन पडटलो आमी मागता जे ऑथॉरिटीज आहा ते तांणी हाजेर लक्ष घालचें आनी कितें तें एक परमनंट सोल्युशन काडचो इधर ह्या पायपलायनाचो नाजाल्यार रोडाचो कितें तरी एक सोल्युशन काडून एक लोकांक मातशें हें पीस दिवचो हातून गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. बिरेस्तारा कोरोनाक लागून आनी 3 जाणांक मरण आयलें जाल्यार 59 नवे दुयेंती सांपडले. 35 दुयेंती बरे जावन घरा गेले. सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 618 पावलो. नवे दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 1.45% आसा. कोरोना बळींचो एकूण आंकडो 3,357 पावलो. रिकवरी रेट 97% आसा. 8,43,000 गोंयकारांनी कोरोनाचे 2 डोस घेतल्यात जाल्यार 3,86,000 जणांनी पयलो डोस घेतलो. भारतात फाटल्या 24 वरांत 15,786 नव्या कोरोना केशींची नोंद जाली. केरळांत सगळ्यांत चड 8,733 कोरोना केशी सांपडल्यो. भारतांतल्या सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो उणो जावन 1,75,745 पावलो. 232 दिसां उपरांत सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो देंविल्ल्याचें दिसून आयला. कोरोना महामारी आडच्या झुजात भारतान एक व्हड कामगिरी केल्या. भारतांतल्या वासिनीकरणाचो आंकडो 100 कोटी वयर पावलो. भारतांत 18 वर्सां वयल्या 75% लोकांक पयलो डोस दिला जाल्यार 31% परस चड जणांनी वासिनाचे 2 डोस घेतल्यात. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मुखावेले विधानसभा वेंचणुकेत चडांत चड लोकांनी मतदानाचो हक्क मेळोवचो हे खातीर यत्न चल्ल्यात. मुख्य वेंचणूक अधिकारी कुणालान सांगले. 26 ऑक्टोबराक उत्तर गोंया खातीर पणजी आनी दक्षिण गोंया खातीर मडगांवां मतदान यंत्राची तपासणी आनी प्रात्यक्षिकां जातली. 2017च्या विधानसभा वेंचणुकेत उत्तर गोंयांत 83.33% जाल्यार दक्षिण गोंयांत 79.32% मतदान जाल्लें जाल्यार 81.27% एकूण मतदान जाल्लें. उत्तर गोंयांत पणजे मतदारसंघांत सगळ्यांत उणें 77.6% जाल्यार दक्षिण गोंयांत वास्कोन 72.44% मतदान जाल्लें. तशेंच साश्टी आनी मुरगांव तालुक्यांतय सगळ्यांत उणें मतदान जाल्लें. सर नाम से I would like आप लोग का सर ये प्रोसीजर देखो गोवा में it is a proud moment for all of us. Either commission has selected Goa for introduction of this free FLC checks. It will in addition to what is existing FLC is being done. In the morning we had this thing awareness for all the political parties, then officers, and last our media friends, so that we should have complete clarity over the process which is going to be adopted. So tomorrow again we have called all the political parties that they should because FLC, as you know, it takes time. So then they should come with their replacement person, those who are going to attend the FLC process, which is will be conducted with the district election officers. That they should be fully aware. There should not be any confusion on that. सब पॉलिटिकल पार्टी हैप्पी है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के ऊपर बाद में एलिगेशंस लगा देते हैं ईवीएम के बारे में. That is not for me to comment. This FLC first time is used in Goa or Karnataka? First time in this one. This is the first time pilot basis. So Karnataka is No, this is like Goa is like always leading. Last time we had 100% PVPAT. Remember in 17 election. First time we are having 3 FLC on this thing. This is the pilot basis they are introducing here. Very uniquely designed. And we are having this entry machine this time. this office is only to check the unit. Yes. There's nothing else. So it requires internet without internet. Pardon? It requires internet connection. We are all standalone machine. That's why we are telling you like all machines, as she told already, these are all standalone machines. Not at all connected. Data to retrieve the data you have to use for computer systems. Pardon? Use the data which is collected in that SAL. That is required computer to download that. So then the checking is going on. The checking, see the thing is that one is diagnostic, another checking. Checking like it's like a stethoscope, you know, you are checking, right, wrong.
But the latest focus here. So that these are the new machines, and this process is the first time in the country is being introduced. And then tomorrow we are having all the political parties again. We are calling that those who are missed out come again and understand the process. then on counting day, you are checking with this. No, this is FLC. See, machines basically there are two stages. One is FLC, in which all the cleaning and everything is taking place. Then it is done by the engineers, manufacturer, that is Bharat Electronics and Electronic ECIL. So these two machines are used. The Goa we are having only BEL. So then their engineers come, they do FLC, and once when the this thing commissioning is done, you want the commissioning of the machine when it is taking place. Once we get the list of the candidates, okay, and then like it happens at that time. By that time, machines are certified that yes, it was made from all the merits and everything. Now machines are ready for commissioning. When the candidates are finalized, then candidate setting parallelly is done. Again, political parties are called at that time. So then machines will be ready for use. 2022च्या विधानसभा वेंचणुकेत चडांचड मतदान जावचे हे खातीर नेटान यत्न चल्ल्यात. 2017चे विधानसभा वेंचणुकेत कुठ्ठाळी मतदारसंघातल्या जुवारीनगर बुथाचेर 25.60% आणि वास्कोच्या वर्णापुरी बुथाचेर 29.6% मतदान जाल्ले. हे फावट चडांचड लोकांनी मतदान करचे हाचेर भर आसतलो अशेंय कुनालान सांगले. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ पत्रकार श्यामचारी. विविध आवडी निवडी आणि आपापल्यो पसंती आशिल्ल्यान खुश खबर. काकुलो मॉलान तरंगाच्या जोड पावलान दिवाळी बाजार सुरू केला. सांतिनेजच्या काकुलो मॉलात शुक्रारा 22 ऑक्टोबराक हो बाजार सुरू जाला. आयतारा म्हटल्यार 24 ऑक्टोबरा मेरेन तो उक्तो आसतलो. सांतिनेजच्या काकुलो मॉलात काकुलो मॉल आणि तरंगान मिळून गोंयकारांचे सेवेत विविध आकर्षक वस्तूंचो बाजार उक्तो केला. बायलां खातीर विविध वस्ती, कापडां, ड्रेस, हेअर रिंग, पर्सी, शूज, जोती, घरांतल्यो सजावटीच्यो वस्तू, गोड खाणां, मिठाय, मसालो, लोणची, फुलाहार, रंगरंगळ पणट्यो, आकाशदिवे अशे विविध तरांच्यो वस्तू एकठांय मिळोवन दिवपाचो यत्न केला. आयकात शमीक काकुलो आणि श्वेताचारीचे आवाहन. Hi, म्हजें नांव शमीक काकुलो and I'm currently looking after Kakulo Mall. तुमकां खबर आसतलें काकुलो मॉल has been in Goa. It was one of the first and foremost malls in Goa. For these 3 days, which is Friday, Saturday and Sunday, 22, 23 and 24 October, Kakulo Mall in association with Tarang, which is helmed by Mansi and Shweta, they have organized a Diwali Bazaar. So I would request each and every one of you to come to Kakulo Mall to experience this pop-up which has been put up by Tarang. It is only happening for 3 days, which is today, Friday, tomorrow Saturday and day after tomorrow Sunday. So तुम्ही यात, all the women over here who are basically from Goa, तांचे घरा कडेन करता ती धाकटे शॉप्स आसता, all of them have been given a platform by Tarang. So I would request each and every one of you to come down to Kakulo Mall and show your love and support to Kakulo Mall and especially to Tarang and all the wonderful ladies who have set up their stalls over here. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. हांव श्वेता आनी मानसी तुमच्या मुखार घेवन आयला तरंग दिवाली बाजार. लायक 2017च्यान आमी हे स्टार्ट केल्ले टू गिव प्लॅटफॉर्म फॉर लेडीज from Goa to exhibit their products. आणि हे आमचे दिवाली बाजार आफ्टर कोविड with all the COVID norms in place, like monitor जाता सगळ्यांचो टेम्परेचर प्लस सॅनिटायझर आसा, प्लस each and every stall has got sanitizers. Okay, so with all the COVID norms we have come forward, okay, with our beautiful curated market here, having lot of variety of products for Diwali under one roof. So wishing everybody a happy Diwali in advance, and I wish everybody should come here, support us, because these beautiful ladies have done it from their heart and soul, and the products are being displayed here for sale for 3 days. That is from tomorrow, 22nd, 23rd and 24th October at Kakulo Mall. It's one of the best place to hang out, and visit us and support us. Thank you. गोवा 365 खातीर इर्शाद शेख. उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत 22 वेर वातावरण सुकेंच उरतलें, पूण 23 ते 24 मेरेन गांवगिऱ्या वाठारांनी गडगड घालत आनी जोगल्यात पावस चडटलो. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता.
कोरोनाच्या फाटभुंयेर घेवया जतनाय, वापरया मास्क, दवरया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.